कितें तरी करपाक जाय म्हूण आमी येयल्यात. हे पूण आयकात तुमी, विथ युनिफॉर्म आसात तुमी, तुमकां मातशें कळपाक जाय. एक एमएलए 10 जाणां वता पुरो न्हू, 10 10 20 20 लेगून नाही ते. 10 जाण कितले जाण आसा पळय ना सर, 15 20 20 आसा. गाडी 5 10 सारखे एक तो चड वयता ना. ते गाडी घेतली थोडे. भाई क्या कर रहा है भाई? अरे तो मोदी बीच में आ रहा है, बीच में कमी लोकांचं हेच कमी आणि हे सीएम राजा आणि गोंयची जनता भिकारी आणि काय नाही. आज परिस्थिती करून दवरल्या सीएम राजा हो राजवाडो आणि आमचे गोंयकार भिकारी. आमकां कोंकणी सारकी समजता. अडेले हांगा अडेले फुडें आसा राजा. हॅलो बंद कर बंद मीडिया भरू देना. मैं दिखा मीडिया की मीडिया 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 जाय आमकां मीडिया यो हेंका धाड ते मीडिया धाड मीडिया धाड. मेरा क्यों काट रहा है तू? बोला बंद आवाज. एक गजाल बरी जाली. बस रे बस रे बस रे. राव राव एमएलए घेऊन मरे. राव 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 सुनील त्यांची गाडी सलमान सुनील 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 भाई सलमान तुजन खंय वयतलो तूं? ह्या ठिकाणी सायडीक साडी घे साडी. नाका नाका मागीर घेवया. धाडटा मरे. ते गोश्ट घेता मरे बारीक सर. चलता चलता चित्तेक आई म्हणटा घे. अमित जी, आप आज मंत्रालय आके पहुँचे हो, किस चीज़ के लिए? हमने बीजेपी के पीडब्ल्यूडी के खिलाफ जो जो रोड खराब है उसके खिलाफ एक आंदोलन छेड़ा था बीजेपी के बुराक। उस आंदोलन के तहत हमने जो गोवा के रास्तों की खराब हालत है वो दिखाई थी। उस कैंपेन के तहत हमने गोवा भर लोगों से मिले, गोवा भर के लोगों से सिग्नेचर कैंपेन चलाया और आज हमने 1 लाख जो है लोगों के सिग्नेचर, 1 लाख फैमिली के लोगों के सिग्नेचर लेके हम सीएम को मिलना चाहते हैं, लेकिन हमें रोका गया, गेट पे रोका गया, मंत्रालय की गेट पे रोका गया और कहा गया कि आप सिर्फ इतने लोग आ सकते हैं। इससे पता चल रहा है कि सरकार कितनी डरी हुई है। तो आपको लग रहा है ये अभी सोल्यूशन आएगा इसके ऊपर? सोल्यूशन हम निकाल के रहेंगे। अगर सरकार आम आदमी की आवाज़ सुनती नहीं है तो हम मजबूर करेंगे सरकार को आवाज़ सुनने के लिए। जी, आपको भी रोका गया गेट पे, एक एमएलए होके गेट पे रोकना किस तरीके? आज ये सरकार का जो सिस्टम है, ये सिस्टम ऐसा है कि 5 साल तक, 4 साल कुछ नहीं करेंगे, 5वां साल ये लोग सारा कुछ डेवलपमेंट करते हैं, रोड ठीक करते हैं, मगर 4 साल कुछ नहीं करेंगे। तो ये सिस्टम अपने को बदलना है। इस लास्ट ईयर के पहले अपने को ये सारे जो बीजेपी के बुरा जो ये खड्डे हैं, ये खड्डे को अपने को ठीक करना है और ये खड्डे जब तक ठीक नहीं होंगे तो गोवा के लोग भी शांत नहीं हो जाएंगे। तब तक अपने को यही दिखाना है लोगों को कि आपको जो जस्टिस चाहिए, आपके बच्चों को जो न्याय चाहिए, जो जो लोग इस गड्ढे में गिर के मर चुके हैं उनकी जो आत्मा जो है उस आत्मा को शांति पहुंचाने के लिए और जितने भी लोग जिसकी बाइक खराब हो गई है, गाड़ियाँ खराब हुई है, उनके लिए सबको न्याय देने के लिए आज हम लोग आज इधर आए हैं। हम लोग ये बीजेपी के बुराक की कैंपेन जो चलाई है उसको हम लोग ये ठीक करके ही रहेंगे। सर मीडिया भाई भाई श्री कृष्णा, कृष्णा भाई, वाल्मीकि वाल्मीकि आठूच झाले रे. माका काढ बाय, चल एक काढ, एक काढ, सगळ्यांक भायर काढ, सगळ्यांक बेंचीक भितर घेना, सगळ्यांक भायर काढ, सगळ्यांक हाड पळया. वचना वचना म्हणून कितें वचना, सगळ्यांक भायर काढ. बुधवारा एक चौग जाणां, बुधवारा चौग जाणां धाडा जाल्यार हिंगा रावता, सगळे आमचे बरा येयल्ले ते भितर वयतले, ना जाल्यार I am going to sit here. हांव पयलें सांगता, हे तुमगेले इतली आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी आख्खे गोंयच्या आम लोकांक हे आटाय आनी तूं हांव म्हाका हें आडायता. तूं आमदार म्हणून हांव निवडून येयलो हांवें, तुमच्या नांवाक आडावपाकूच जायना. सेक्रेटरीएटार 5 जाणां घेवपाकूच जाय तुम भितर, 5 जाणां तुमगे गाडी अरे सरकार सेक्रेटरीएटान वचपाक गोंयकारांक कोण हाडूंक शकता? कोण हाडूंक शकता? कित्याक हाडयतले सरकार सेक्रेटरीएटान येवपाक? जे लोकांचो आवाज हो, ही कोणाची कागदां ही? जांचे भुरगे मेल्या, जांच्यो आवय मेल्या, जांचे बापूय मेल्या, तांची ही कागदां ही. ना वचना आमी, तूं सगळ्यांक घे आमकां. हा सायडीक राखता. हे बाय, ही राजवाड्याची वाट, ही राजवाड्याची वाट सर, सर ही राजवाड्याची वाट, बाकीचे लोक न्ही. हांगा फक्त जे लोक येता ते फक्त सरकाराचे. ही परिस्थिती आज पोलिसांची परिस्थिती. भायर सरा खंय, भायर सरा खंय, सगळे येयले ना आनी परत कित्याक आमगे गाडये 5 जाण येयले न्ही, पूण 5 जाण येयले न्हू गाडयेन, तूं सोडले न्हू, पूण गाडयेचे 5 जाण सोडले न्हू तूं गाडयेन. 10 + 2 दूख बघना, तूं दूख बघना, हे सगळे दूख बघना, दूख बघता मरे. मागीर गाडयेचे 5 जाण मुजबार येयले, ते 5 जाणां भितर सोडपाक कित्याक? गाडी दुखता मरे आमगेले, तुमगे दुखना, आडोवपच ना आल्या मागीर सोड मरे. हिंगा चला न्हू भितर हाडले कित्याक? 10 जाण आयकोंक जाय दोतोर, खबर हांवें सर. हे आमी एप्लिकेशन केला, 40 तालुके आसा, हाडले न्ही 10 जाण हाडले, 40 जायना न्ही आमचे कडेन सर. वजन 1 लाख पेपरांचें वजन जायना आमचे कडेन. 1 लाख पेपर आसा ते, 1 लाख सिग्नेचर आसा सर. ह्यो पळय सायनी ह्यो कोणाच्यो लोकांच्यो, आमी फक्त दिता न्ही, आतां इनवर्ड करता. हाडयला कोणाक हाडूंक ना सर. 20 जाण आसा, 20 जाण वचूंकच मेळपाचें ना थंय. कित्याक सर एंट्री रेस्ट्रिक्टेड? 5 जाण मुजबार आयला, 5 सर हांगा बरयला 5 जाणां dogs not allowed, Goans not allowed. गोंयकार कुत्रो जाला सर. ब्रिटीश बरयताले Indians and dogs not allowed. ही परिस्थिती आज बीजेपीच्या सरकारान बरयला sir. Goans who want to raise their voice are not allowed. BJP कुत्र्यान काडले ते ब्रिटीश बरयताले तशें सर. ही कितें परिस्थिती? एमएलए म्हणटा आपूण 5 5 जाण हाडला म्हणटा, ते धरून बाकीचे परमिशनाक घेवचें पडटा. आनी आमी फक्त दिता. युनिफॉर्म नाशिल्लो पुलीस ऑफिसर. 10 जाण सांगला गाडयेन कोण येयला? आमी हो गोंयकारांचो जो आवाज आसा पळय सरकार रिप्रेझेंटेटिव्ह वरा भितर बाकीच्या हाडया, बाकीच्या गाडयेन घालून व्हरून भितर. सरान सांगलेलें की आपूण हाडटा म्हणून, मातशें हाडा प्लीज. आतां हाडा सर, हाडा तुमी, हाडा तुमीच दिया सर, आमकां नाका एंट्री. सेक्रेटरीट बी आमकां नाका. 2027 येतले आनी तेन्ना प्रत्येक गोंयकाराक एंट्री आसतली, तेन्ना प्रत्येक गोंयकाराक हांगा एंट्री आसतली 2027 सर. कित्याक रे? अरे गोंयकार न्ही ते सगळे, ते गोंयकार न्ही. सगळ्या भितर घेतले, सगळ्या भितर घेना. कोणा गेल्ले दवर रे हांगा दवर. गोंयकारांचो आवाज हो किल्ल्याच्या भायर दवर. आमी तेणी सरान सांगलेले की तो बाकीचे गाडयेन हाडटा म्हणून ते सगळी लेटरां ते हाडचे ना, ते हाडून आतां मांडवीन उडोवंक आहा ते, हाडून सर मातशें हाडा ते, ते मांडवीन उडयतले. कशें उडयतले? गोंयकारांचो आवाज उडोवंक शकना ते. कसिनोंक बसले वचून थंय. आमी इंडियन नॅशनल, आमी काय भायले ह्या भितर 10 जाण सगळे हांगा आसा पळय हे गोंयकारांचे आवाज आज हांगा सेक्रेटरीएटाच्या दारार आसा. भितर नॉक करता, भितर वचपाक पुलीस सांगता 10 जाण यो, 5चे 10 जाले, मांडवली जाली. गोंयकारांचो आवाज घेना भितर. ह्या पुलीस स्टेशनांचेर आज मांडवल्यो चल्ल्या पळय, मांडवल्यो ती मांडवली हांगा जाली. 5चे 10 यो खंय. म्हणजे गोंयकारांक घाण मेजप, 10 गोंयकार पुरो जातले हांकां. हो गोंयकारांचो आवाज आज जमनीर जर बसयला जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या सरकारान बसयला. सेक्रेटरीएटान सांगता भितर येवचें न्ही. कित्याक येवचें 10 जाण? कित्याक येवचें? मोर्चा हाडला आमी, आमी इनवर्ड करपाक आयल्या सर. आमी फक्त इनवर्ड करपाक आयल्या. इनवर्ड करपाक रायट ना, इनवर्ड करपाक प्रत्येकाक रायट आसा हांगा. इनवर्ड करान दिया आमकां. आमी म्हणटा इनवर्ड करून घ्या, हांगा बसले टेबल घालून ना मेळपाक येना. आमी गरज ना मेळपाची, आमकां खबर आहा काय जावपाचें ना म्हणून. ना आमी करून घेवया, पण 100% करून घेवया. रे आमकां मेळचो, आमकां मेळचो ना तो इनवर्ड करून दी आमकां. आनी मातशी ती गाडी आहा ते मातशे थंयसरली लेटरां हांगा हाडा. रस्त्या वयल्यान स्टेपार पावले. 10 ना ना ते फाटल्या दारांतल्यान काडले ते भोंवतणच्यान वयल्यान देंवले. ना ना बाबा ही एंट्री दिसोनी, कॅमेरार दिसोनी. हे बिल्डर बिल्डर ह्या एंट्रींतल्यान ते सकयल्यान ना. ही कॉमन एंट्री लोकांक बंद, बाकीच्यांक ही एंट्री लँड कन्वर्शन आनी कोण ही एंट्री वयल्यांतल्यान गोंयकार हांगा. आनी कांय ना जाल्यार आनी 4-5 दिसांनी एक केस घालतले पळय, हेच घालतले खंय तरी पर्वरी नाल्यार पणजे पुलीस स्टेशन नाल्यार सांताक्रूज बी कितें एक केस घालतले कॉमन. आनी कांय ना, आनी एक एफआयआर. लेटर इनवर्ड करून घेवं शकता. सेसिलान जर कंप्लेंट केली जाल्यार एफआयआर जायना, कोणाक मारलो जाल्यार एफआयआर जायना, पूण जे आवाज काडटा तांचेर एफआयआर. बेस्ट सारकें एफआयआर बरोवपाक सारकें दिसता. सर ही एक्कान एक जर सिग्नेचर तुमी व्हेरीफाय केली न्ही, एक्कान एक नांवां सकट तुमकां आमी व्हरता गोंयकारां कडेन. नंबर आसा आमचे कडेन, ज्या मनशान हांगा सायन मारला ताजेर. सगळ्यां व्हर हिंगा आहाय तितल्यांकूय व्हर. हिंगा आख्खे गोंयभर लोकांगेले बीजेपीचे जे बुराक आहाय ते गोंयभर लोकांक हाडलो आहाय. तुवें गेटीक वचोन आमकां सोडलो आहाय, गेटीक वचोन आमी भितर येयले, थिंगाय आडायले, हिंगाय आडायले. तुमची मती कितें आहा? तुका दूख भोगना? हो जो भुरगो थिंग मेल्लो ब्रिजी पोंदा, तुका दूख भोगना तेजी? हो तुमी जे आहाय ते सगळे आहाय. हिंगा आडायन कोणा दोले आडायन वचोन हांगा 10 जाण म्हणलो कितें? 10 जाण म्हणलो कितें? हिंग एंट्री रिस्ट्रिक्शन आहा, सगळ्या रायट आहा, सगळ्या रायट आहा. आमच्या बारा गाडयेन 5 जाण येयलो आहाय तेंक सोड, 10 जाणां सोड, सगळी जी येयलो आहाय तेंक घेवन वच भितर. आनी जे जितले आनी जे सिग्नेचर घेयलो आहाय ते लोकांगेले सगळे हाड, लेटर हाड. It is your responsibility. आज गोंयकार पळयता, आज गोंयकार हे सगळे जे गुंडाराज जाता ते चोयता आनी हेच परत तुमी हांगाय करताय. आमी तुमगे रिस्पेक्ट दिताय, युनिफॉर्मीक आमी रिस्पेक्ट दिता आनी आमी सगळ्या भितर. एमएलए सर, तूं डीजीपीक फोन मार, ताका ऑर्डर दिता तो डीजीपी न्ही, तो सुपर बॉस. तूं डीजीपीक फोन मार आनी सांग गोंयकारांक एंट्री नाका म्हणून. मारया डीजीपीक फोन मारया, मातसो नंबर सांग. आमी डीजीपीक विचारया न्ही, आमकां आडयला तुज्या गोवा पुलिसान म्हणून. We are not taking orders from non uniform police officer. You may take. तुमकां लज नासत सर, तुमकां एंटायर पुलीस डिपार्टमेंटाक लज नासत नॉन युनिफॉर्म पुलीस ऑफिसराची ऑर्डर घेवपाची. आमी जाणा DGP is head of this. तुमकां आज तुमचो प्रत्येक पुलिसाचो स्वाभिमान जागो करात, प्रत्येक पुलिसाचो स्वाभिमान जागो करात. डीजीपीचो नंबर, डीजीपीचो नंबर 787 +2 555. डीजीपी जालें पण उरलेलें आनी कितें करप? डीजीपीचो नंबर आहा कोणा कडेन? जाय न्हू सर, रिप्रेझेंटेटिव्ह न्हू सर. 5 जाणांक ती भायर मंत्रालय पळोवपाक गेली भितर. मातसो ओगी राव. डीजीपी वरच आसूं नाका. Sir, good afternoon. This is Advocate Amit Palekar, Aam Aadmi Party President, sir. I am good, sir. I am good, sir. Sir, we have been stopped at the Secretariat's doorstep. We are 13 or 14 of us. We have come with the application of the PWD. Now your DYSP Vishwesh Karpeji has stopped us, saying that he has orders. I believe it is not from you. No, we are only inverting the paper, sir. CM will refuse to meet us any which way, sir. No, no. We are only inverting paper. Picture. You give a clear picture. 10 people, 10 people are allowed. Sir, nobody why stop anybody? Sir, 10 people are allowed. Why are you shouting at him? Why are you shouting at him? I am giving the right information. I am giving right Don't information. Don't give false information. What was false information here? Sir, sir, did I say anything? We are 14 of us. No, there are one. Are allowed. Sir, why? Sir, why, sir? Secretariat allows only 10 people, sir. 2 MLAs are there. We are 14, 2 MLAs are there, sir. There are about 1 lakh paper. 1 lakh papers of Goans who have signed it. We are only inverting it, sir. We are only inverting it, sir. And this officer here calls us liars. He is calling us Goan liars. He said orders are there. We thought it is from you. So I thought I will call you. But apparently it is not from you. I can understand that, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. गोंयकारांक कळपाक बरें. We have a honest DGP. DGP सांगला आपल्याक खबर ना. I will talk to them and find out. So whose orders was he following? जो म्हणटा आमी फटींग म्हणून, आमी खंय फॉल्स इन्फॉर्मेशन दिता. कसलें फॉल्स इन्फॉर्मेशन दिलें आमी? कसलें फॉल्स इन्फॉर्मेशन दिलें तुमी? पयलें फॉल्स इन्फॉर्मेशन दिलें सर आमी. कसलें दिलें सर? आमी सांगता 14 आसा. सगल्यांक घे मरे. Let us finish this. 10 जाणांक कसलें रिस्ट्रिक्शन आहा हिंगा? हिंग रिस्ट्रिक्शन केन्ना ना. 7, 8, 9, 10 आहा गोंयांत. 10 जाणां 10 जाण आसा नवस 10 जाणां नवस भितर मागीर धाड न्ही प्रॉब्लेम कितें जाला गोवा पुलीस 5 वयलो नंबर विसरल्या 5 5 5 5 10 वयर काउंटींग जाता. ना ना 16 16 16 20 ना रे 16 16 15 प्लस 2 सर आता मातशें मेजा सर प्लीज तुम्ही मेजा सर. आमी मेजला तुम्ही भायर येयले ना आता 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 मेजा तुका धाड मरे कित्याक तूं हें करता कितले जाण आतां रिजन पळय मरे सी the region पळय रिजन पळय रिजन पळय 5 जाणां तूं एक्स्ट्रा सोडपा इतली करता रिजन पळय रिजन पळय आमी दिता न्ही आतां इतलेच जाण तुमी वयर रोलोयन सगळें सॉर्ट आवट करून सगळ्यांक धाडतले आशिल्ले कोणा हाडपा तुमकां गरजे भायर आज गोंय लोक इतली सफर जाता आनी तूं आयज कितें दाखोवपाक सोदता आनी कितें मॅसेज धाडपाक सोदता खबर ना आमकां. तेन्ना आमची मिटींग जावन 15-16 जाणां भितर धाडपाक आतां इतली सकाळ सावन मिटिंगो थांबयल्या हिंग थांबयलें आमी एकले एकले आयलेले हाडोवपाचे 14 जाण एकठांय आयले एकलो पूण एक्सिडंट जावन कोण मोडटा आसतलो बुराका पडोन तेदो म्हणल्यार सांगलें जाल्यार तुमची हें आसपा जाय मरे गोंयकार आमी. आनी पयलीं म्हटल्यार आमकां येवचें पडपाकूच जायना आसलें हांगा जेन्नाच्यान व्हिडिओ दाखोवपाक चालू केला तेन्नाच्यान सारकें जावपाक जाय आसलें रस्ते अजुनूय तेच आसा मरे आमकां येवचें पडल्या एम्बुलन्स पडली एम्बुलन्स पडली त्या दिसा आनी कितें कसली वाट पळयता अमित शाह पयर खड्ड्यान व्हरून पडटा म्हणून भायल्यान गेलो ना तेका ते पेवर्स घातले पेवर्स घातले पेवर्स घातले पेवर्स घातले. आमी मागता अमित शाह कडेन गोंयभर यो भोव रस्ते बरे आसले लास्ट प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतली आनी मागीर गोंयकारांचो मूड चॅक कर लास्ट प्रेस सद्या मूड चॅक करनाका तो 6 चो सकाळचो 7 पर्यंत 6 पर्यंत जे कामा वयले लोक घरा वता पळय तांचो मूड चॅक करता रस्ते पळय पयलीं रस्त्या वयल्यान भोव तुज्या निमतान तरी रस्ते बरे जातले. कारण जे जीएमसी पना जे फोंडकुलां पडिल्ली ताका 10 वर्सां जालीं ती अजून पर्यंत ना त्या आरोग्य मंत्र्याक दिसला तो असो जाल्लो तो आनी तो दुसरोच हांसतालो फाटल्यान दोगांकूय दिसना एकटो वागता एकटो हांसता नाच चल्ला नाच हे सेंट्रल सेंट्रल लिडर्सां कडेन. पूण गोंयकारांची परिस्थिती कितें कोण वागता कोण हांसता कोण म्हणटा आपूण मुख्यमंत्री जातलो कोण म्हणटा आपल्याक मुख्यमंत्री काडटलो. ती त्या फोंडकुलांतल्यान वचनासलो आरोग्य मंत्री हाजे पयलीं वचूंक नासलो आरोग्य मंत्री थंयच्यान काय वाकलो तो त्या हाडां वांकडी जाल्या त्या रस्त्यावर यूज करून करून हाडां मोडल्या आसतली ती वांकडे रस्ते यूज करून. त्या दिसा तो येता म्हणून तो रस्तो सारको जाता आनी सामान्य जनता जी जीएमसीन डेली वता तांच्या खातीर रस्तो सारको जायना आनी हांगा सामान्य जनतेचे पेपर रस्त्यार दवरूंक लायता आमकां. कितें परिस्थिती 14 जाण आसा 4 एक्स्ट्रा पूण ते 5 अडकले मागीर 10 जाले आनी ऑर्डर डीजीपीक खबर ना. म्हणजे डीजीपीच्यो ऑर्डरी दिता कोण डीजीपीच्यो ऑर्डरी दिता कोण हो प्रश्न जाला. डीजीपी is somebody else. आनी आज प्रत्येक स्वाभिमानी पुलीस ऑफिसरा कडेन एक सांगता हांव तुमकां जें आमचे कडल्यान आयकचें पडटा कारण खंय ना खंय तरी तुमी कात चेपयल्या. आज तुमचेर जी परिस्थिती हाडल्या पळय सरकारान ह्या ऑर्डरी घेवपाची आज डीवायएसपी ज्युनियर ऑफिसरा कडल्यान ऑर्डर घेवची पडटा कारण पॉलिटिकल इंटरफियरन्स. स्वाभिमान जागो करा गोंयकारा खातीर. एक ज्युनियर ऑफिसर डीजीपी जावन एक सिनियर ऑफिसराक आज ऑर्डरी दिता जागो जावनी स्वाभिमान सराचोय सराचोय स्वाभिमान जागो जावनी. 27 वर्साची सर्वीस आसा ताजी म्हजी जितली आदोगासी आसा तितलीच पूण ताका आज ऑर्डर घेवची पडटा. कोणाची ऑर्डरी तो युनिफॉर्मूय घालूंक ना 4 वर्सां जाली कारण डीजीपी आज वेगळे जाल्या. हे जर गोंयकारांक कळपाक जाय हे जर प्रत्येक पुलीस ऑफिसराक जर स्वाभिमान आसा सर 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 जागो करा स्वाभिमान जागो करा तुमचो स्वाभिमान. प्रत्येक पुलीस ऑफिसरा कडेन मागता गोंयच्या जागो करा स्वाभिमान. एक दीस परिस्थिती अशी जातली कोण जातले तुमी अशे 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 हालयता पळय ते. कितें फोकाणां चल्ल्या. लोकांची तरी रिस्पेक्ट कर तेंची. अरे रिस्पेक्ट तांचोच ना जाल्यार मेल्ल्या लोकांचो खंयचो करतले? तांकां रिस्पेक्ट उरला. He is a nice officer. See what is his status today. I know him for 27 years. From the time he was PSI. I know him from 27 years. Let him say he is not a nice officer. He's a nice officer. But the problem is he can't follow what he wants and what he believes in. He's following orders from somebody else. That is the problem. करू अरेस्ट म्हाका हांव खबर आसा नेक्स्ट वर्सा भितर 10 तरी कशी घालतले म्हजे हेच घालतले त्याच ऑर्डरीक लागून, कित्याक आयज जे उलयता ते लागले म्हणून. पूण हें लागूंक जाय गोंयकाराक प्रत्येक. अरे कितें करता आमी सामान्य गोंयकार, सामान्य गोंयकाराच्यो सायनी घेवन आयल्या फक्त वयर दिवपाक नाका. 10 यो, 5 यो, 8 यो, 7 यो, कित्याक हें? ना ना ऑर्डर न्ही आतां हे फायर फायटींग आवाज फक्त येना कूं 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 करून. हे लोक आयकतात न्ही गोंयकार. आतां लोकांक कळ्ळें जाल्यार सत्य परिस्थिती कितें ती. ही सत्य परिस्थिती जेन्ना जेन्ना लोकांक कळटली आनी जेन्ना जेन्ना कळपाक जाय तेन्ना आमी आवाज जावन करतले. मिडियाक कार्ड, मिडियाक कार्ड म्हणून ऑर्डर आयली आतां. अरे बाप बा, आमकां आमकां घेवपाक आयले म्हणून मिडियाक कार्ड. अरे ऑर्डर आयली. अरे ह्या सरकाराक ही अशी ताळी, ही अशी ताळी, सरकाराक ही अशी ताळी. असो नमस्कार, असो नमस्कार. मिडियाक कार्ड म्हणून हाडली ऑर्डर वयल्यान. भिता भिता आज आवाजाक, भिता ह्या दोगूय आमदारांच्या आवाजाक. 2 पुरो रे 2. इमॅजीन कर 22 जाले जाल्यार, इमॅजीन कर 22 जाले जाल्यार तेन्ना तश्यो ऑर्डरी येवच्यो ना. नॉन युनिफॉर्म पुलीस काम करपाची प्रामाणीक सवलत आसतली. Police officer will be given free hands if you come to power. फूल वाट दिता. हां गाडी मास गाडी गाडी हांगा रातली ना एक सांग कितें रिकॉर्ड पोंडा पोंडा सर पोंडा आसून चोय बीजेपीचे बुराक तुगे रस्त्यार हड पडलो ते पोंडा आसून जायना. हे पोंडा सर, हे पोंडा आनी पोंडा आसून सायन मारल्या सर. आनी हे मुखार वचपाक पोंडा बाजरा सर. चोय हे चोय हे हुंय हे कांकणा कितें काणका हे हुंय काणकोण हे वाळपोय मये पोंडा. हे बुराक पुरोया सर, हे बुराक पुरोया. त्रास जातले सर तुका चोय, त्रास जातले चोय. तूं कितें त्रास जातले आमकां भितर सोड सर. मिशयो तुका लायक मुगेल्यो. तूं आसले तेन्ना कसले सरकार आहलो सर, ती कसले कसले गुंडा भितर घायले सर. आज चोय कितें जातली परिस्थिती चोय सर, भितर घातली सर तेन्ना. आज तुजें असलो जाय सर, तुजें असलो गुंडाराज काबार करपी मनीस आज हांकां बुराक काबार करपाक जायना सर. गुंडाराज हांकां पावले सर. आमी म्हणटा सर, सांग सर सगळे तुका रिस्पेक्ट करता सर. तूं जायो परत, तूं परत जायो, तूं परत जायो, बुराक पुरोवपाक तूंच जायो. आम आदमी पार्टी welcome आसा हा सर. सगळे भितर या, सगळे भितर या. ऑर्डर येयली रे, एका ऑर्डर येयली गल्ली. चल या मी भितर चल. गेटींतल्यान हांव भितर सरता सगळ्यांक घेतला. सगळ्या सगळ्या सोडा न्ही पांय सरतालो म्हणून कितें आनी उरले कितले पडले कितें 5 जाणां एक्स्ट्रा सोडपाक कितें भायर सरतलो सर. मागीर ताका लागून सोड एक 2 जाणां सोड आनी तांकां सोड. तूं एकले तूं कितले जाले सुनील वच भितर केदो ही परिस्थिती मेजून 10 जाणां गेले भितर गेले उरले तांकां भितर घेयनाय. सो आज आम गोंयकारां पासत आम जात ते भाशेन आम आज प्रोटेस्ट करतले भाशेन प्रत्येक गोष्टी गोंयकारां पासत आम उल मातलेच. हे सरकारा आम एशें करून कोणार करतले. आज गोंयकारांक कोणो बरें आम आज मुखार सरले की हो सिस्टम चेंज करपाक. आनी सिस्टम कितें आहा की एक वरस इलेक्शन जाच पुसान देखून कांय काम जावपाना हो सिस्टम. आनी हो सिस्टम चेंज करपाक जाय आसा. आनी हो सिस्टम चेंज करता जाल्यार पयलो कॉमेस जाता हिंगसून की 5 जाणां एंट्री 10 जाणां एंट्री हो सिस्टम बंद जावपाचो. गोंयकार जरी तरी हे आज तुमगे गोंयभर बुराक घेवन तुमी बरें येताय जाल्यार गोंयकारांक सगळ्यांक एलाव करपाक जाय. आनी हो सिस्टम पयलीं चेंज जावपाचो. आनी हो सिस्टमाचेर आमी एगेन्स्ट आहाय, हो सिस्टमाचेर आमी प्रोटेस्ट करताय. आनी म्हाका लागून तेका दिसता की आम आज भितर वचपा नाय. आमगे जर तर सगळे आमचे बरें एलाव करनाय जाल्यार आमी भितर वचपा नाय. आमी हिंगा रावतले आनी आमी सिस्टमाचे आमी प्रोटेस्ट करीत आसतले. तुका सोडना एज एमएलए? ना एमएलए सोडटा बट हेर हे जे भुरगे आज प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी असो पोंडा तूं चोवपाक गेलो जाल्यार मागीर वालपोय आहा, काणका आहा, काणकोणूय आहा, काणकाय आहा, माये आहा, परत पोंडा, नावेली आहा, पेंजीम आहा, कुरचोरे आहा, नावेली आहा, सो पिरोळ कितलीशी नांवां आहाय. आज हे प्रत्येक मुकाड्या सेटा आतां कितली कॉन्स्टिट्युएन्सी नांवां आहाय. 1 लाख सिग्नेचर आहे आनी 1 लाख सिग्नेचरांक तुमकडे 15-20 जाणांक भितर सोडपा जायना. आनी असली परिस्थिती आहा. आनी आज गोंयकार पळयता आज कितले लोक कितले लोकां गेले हात मोडले, पांय मोडले, मोटरसायकल मोडले. आनी आज हे कोणाचें पण गेलें ना. हे फकत एक नंबर गेम कशी. आनी आज हे सगळे गोंयकारां कोणा बरें की हे प्रत्येक गोंयकारां लागून आज आमी आवाज वयर काडटाय. प्रत्येक गोंयकारांक रस्तो बरो जावपा जाय आज आमी गेलो. आनी आम जरी जरी भायर भाशेन जाताय जाल्यार आमी अशें रावतले. सगळ्यांक भितर घेवपाकूच जाय, सगळ्यांक गेलो आमी एड्रेस आहा तो घेवपाकूच जाव. आनी तेच दिसान आमी हिंगा रावतले, आमी भितर वचले दिना.